प्लीज आपली बसका जी आसा ती सोडची न्हय. विठ्ठल कोल्हापूर E4 नरेश गाड स्वप्न पुराय जातना पळयतात. आनंद आयज तांकांच फावो जायना तर ह्या मतदारसंघांतल्या उलयतली फुडली वाट जी आसा ती माचयेर आशिल्ल्या जायत्या फुडारपणा खातीर आसा. कित्याक आयज ह्याच फुडारपणा खातीर आमी पळयतात की म्हजें घर ही येवजण यशस्वीरित्या जायत्या मतदारसंघांत पावतना प्रत्येकाक आयज सुशेगादपणान रावपाक मेळचें हाची जबाबदारी गोंयच्या नांवार तुमचें घर जाता. म्हज्या घर येवजणेंतल्यान तुमचें स्वप्न पुराय जाता आमी पळयतात. सदानंद गावस ई प्रल्हाद कामोस्कर भास्कर जाधव E15 भास्कर जाधव. तुमच्या घरातली परब तुमच्या घरातलो हांसो जपी ही एक आपल्या मालकीची अशी सुवात आयज तुमच्या नांवार जाता. गांवकर हांगासर उपस्थित आसात. नारायण कोरगांवकर तो तथ्य जे म्हणटा पळय सामको खाली असलेले मनीस गरजेचे आहा पळय तांकां पावता. आज एक इलिगल घर लिगल जावप ते कितें आसता पळय म्हाका खबर आहा. जेन्ना हांव जल्माक आयिल्लो पळय आय वॉज बॉर्न इन अ इलिगल हावस. कित्याक डॅडी कडेन पयशे नासलो. ही केम फ्रॉम अदर स्टेट. तो टॅग लागलेलो आसता ल्हानपणांसून. इल्लीगल तुम्ही इल्लीगल रावता आज मोडटले फाल्यां मोडटले मिन्स दॅट मेंटल प्रेशर हांव भोगून येयला एक्चुली. आज जेन्ना आमची सरकार तुमकां एक लिगल घर दिता तुमकां एक अभिमान आसपा जाय, गर्व आसपा जाय की एक तुमी बरे सरकाराक निवडून दिल्ले आसा. आनी आज ते तुमचें काम जे इल्लीगल घराचें लीगल करपाचें आसलें हे फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीचे सरकारूच करपाक शकता. एकदा जोरदार ताळये आमच्या सरकाराक. कित्याक जे 15, 20, 25 वर्सां जावना पळय ते आज आमच्या सरकारान करून दाखयल्ले आसा. ऑपोजिशन कितें हेचेर टिका करतले की हे सगळे भायले तुमी हांकां लिगल करता. तांकां सांगपाक सोदता की जेन्ना तुमी वोट मागपा येतात तेन्ना तुमी एक स्टेटमेंट दिया की आमी भायल्यां कडेन वोट मागपाना म्हणून. तेन्ना ते सगळ्यान फर्स्ट ते आमचे कडेन येतले वोट मागपाक. आमची सरकार भेदभाव करना. इंडिया इज माय कंट्री वॉट यू से. आमी सगळे भारतीय आसा. हे फक्त आमचे मदीं फूट लावपाक आसा भायले भितल्यो करपाक. एक पार्टीन केल्ली पळय आतां ती पार्टीच काबार जाली. वी शूड बी प्राऊड इंडियन. आमी जेन्ना दुसरे स्टेटीन वयता आमकां पासपोर्ट लागना. सो फक्त ते आपली पॉलिटिक्स करपाक पळय आमचे मदीं फूट लायता आनी कांय ना तेंचे उद्देश. तांकां विचारा की बाबा तुमी निवडून दिले जाल्यार तुमी डेव्हलपमेंट कितें करतले तें विचारपाक. तेंचे कडेन कांय आन्सर आसपाना. आज ऑपोजिशन सुद्दां आहा फक्त नेगेटीव पॉलिटिक्स करता. आमची सरकार आहा कन्स्ट्रक्टीव पॉलिटिक्स करता. विदाउट एनी डाऊट नेक्स्ट 27 आमचीच सरकार जातली आनी म्हाका खात्री आहा की सगळे तुमी बरोबर रावतले सरकाराचे. हे सांगून हांव 2 उतरां सोंपयता. कारण तुमच्या भुरग्यांच्या भवितव्याची खात्री आसा ह्या म्हज्या घर योजनेंतल्यान. हो नमस्कार आयज खूब अपूर्वायेचो असो दिश्टी पडटा. आईच्या दोळ्यान आसली हें सूख आनी समाधान आयज आज तुमकां महत्व कळ्ळो आसतलो. हिंगा कितलेची फंक्शन सदांच जाता पूण एक काम जे आमी सदां भाशणां उलयता गरिबां वयर काडपा जाय. इंग्लिशीन आमी म्हणटा एम्पावर द कॉमन मॅन, एम्पावर द पुअर पीपल. तांकां हातीन कितें तरी ग्रेस्तकाय खऱ्या अर्थान दिवची जाल्यार आज हें काम हांव समजता सगळ्यान व्हडलो धन्यवाद आमी दिवपा जाय. तेज्या हातांतसून जाता म्हणल्यार आमचे मान्य मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. तशेंच इक्वली डायनॅमिक हांव समजता हावजिंग बोर्डाचे चेअरमॅन बाबजीत आरोलकर. म्हाका खबर आसा हांव हे लिगलायज घरां करपा हावजिंग बोर्डाची कितलेशे वर्सां ट्राय करता
आनी हे ट्राय करतना हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. जुवारी नगर सुद्दां लास्ट असेंब्ली सेशन आहा तेन्ना कितलेच लोकां तेणें लेटरां वांटली, हेच भाशेन तांकां ओनरशीप दिली. आनी थिंगा हांव आमदार आसलो तेन्ना तांकां शिफ्ट हांवेंच केल्ले थिंगा, आनी न्यू प्लॉट सुद्दां दिता तेन्ना हांवें ते लोकांक दिल्ले. म्हाजेर आख्खे गोंयान खूब टिका जाली. हांव जे भायले लोकांक दिता, गोंयकारांक प्लॉट दिना. हे लोक जे भायरसून येयला आमकां लागून कश्ट करता, हांगा चडशे म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुद्दां आहा ते 30 स्क्वेअर मिटर 50 स्क्वेअर मिटर असले एरियान रावता, म्युन्सिपालिटीचे काम करता, सफाई कर्मचारी आसा, तांकां हांव खरें सल्यूट करता, कित्याक ते आमची सिटी क्लीन दवरता, आमचे गोंय ते क्लीन दवरता. हांगा सांगलां तशें आमी केन्ना भेदभाव करूं ना. कोण भितरलो कोण भायलो, कोई बाहर का है कोई अंदर का है, हमें कभी नहीं मानता है. और हमारा भारतीय जनता पार्टी एक नॅशनल पार्टी है. आनी आज हांव मुद्दम सांगता, ते जुवारी नगर आसूं दी हिंगा आसूं दी, हें सगळ्याहून व्हडलें काम जाल्लें आसा. 120 लोकांक हांगा तेंच्या हातान जेन्ना लेटर मेळटली तांकां एक ओनरशीप कशी. आनी आज माननीय मुख्यमंत्री मनान इतले बरे, हांव तेजे कडेन आतां डिस्कशन करतालो, ते तुमकां डिटेल सांगतले. हांव तांकां सांगतालो आमी इतले लोकांक केला, तेंच्या हातीन आमी डॉक्युमेंट दिता, तांकां आमी म्हणटा तुमी मालक, थोड्या 24,000 भरपा जाय, पयले थोडे आहा कांय भरूं ना. हांव ताका सांगतालो, ते बाबडे म्युन्सिपल वर्कर थोडे, आनी जायते जाण आमचे गोंयकारूय आसा, खूब मेजॉरिटी गोंयकारूय आसा. ऑनरेबल सीएम 1 लाख आनी तांकां कितें भरपा लावपाचें? तुमी हे सगळे गरीब म्हूण समजून, एक बरें काम करता म्हूण समजून तेय तुमी माफ करपाचें, ती तुका ताकद आसा. हांव तुजे कडेन ती मागणी करता की हे सुद्दां तांकां सोडोवपाचें म्हूण. हांव जाणा एक सायडी म्युन्सिपालिटी आमचो सिद्धिविनायक आमचे चीफ ऑफिसर आसा, उदरीच म्हाजे कडेन भासाभास करताले. आमचे इन्कम गेलो जे आमकां पयशे येवपाचे, ते सायडी आमचो जीत आरोलकर, आमकां इन्कम येवपाक गेलो पूण वचोन दी म्हणपा लागलो. ते गरिबां पासत, कित्याक तो लोकां ताका काळीज आहा, लोकां पासत गरिबां पासत, म्हणून तेणें सांगलें ते वचोन दी. पूण ऑफिसर जे म्युन्सिपालिटीची इंट्रस्ट पळयता, कित्याक तांचे कडेन पयशे आसना फाल्यां तांकां पगार घालपाक. पूण मान्य मुख्यमंत्री डेफिनेटली हे प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो. आख्या गोंयान पळया, तेज्या लिडरशिपा खातीर आमच्या गोंयान कितें कितें प्रगती जाला ती आज दुसरेच भशेन गोंय जाल्लें आसा. हांव उलयना कितें कितें प्रोजेक्ट केला ते, पूण थोडक्यान सांगपा म्हणल्यार गोंय म्हणल्यार धाकटेंशें, पूण एक नॉर्था एअरपोर्ट आसा, सायन ऑफ डेव्हलपमेंट, सायन ऑफ प्रोग्रेस ऑफ एनी स्टेट. खंयचे स्टेट तरी प्रगती पळयतले जाल्यार मोपा एअरपोर्ट आसा. आमचे हिंगा दाबोलीम एअरपोर्ट आसा, दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. खूबदां चर्चा जाली बंद जातलो, मोपा येता जाल्यार बंद जातलो. कोण तें बंद जावपाक दिवना. कोणा बरोबर हांव गेलो, राजनाथ सिंग आसूं दी, सिव्हिल एव्हिएशन नायडू आसूं दी, तेणी सांगलें केन्नाच दाबोलीम बंद जावपाना. कोणें फुडाकार घेतलो? म्हाजे एक सांगणे प्रमाणे मान्य मुख्यमंत्री म्हाज्या बरोबर वचोन त्या मिनिस्टरां कडेन झगडलो, हे आमकां बंद, हे कभी नहीं होने का. आनी त्या मिनिस्टरान दोगांनी सांगले कभी बंद नहीं होगा, कित्याक एक इकॉनॉमी चलता दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर. 2 ऑगस्टाकूय आमचो मान्य मुख्यमंत्री येतलो, पूण हांव ताका आदींच देव बरें करूं म्हणटा. मुद्दम तुमकां सांगता, येदी व्हडली संख्या हांगा आयला ती. आमचे दाबोली विकासा खातीर तेणें केन्नाच ना म्हणूं ना. आमचे कितलेशे प्रोजेक्ट आमी 2 तारखेक उद्घाटन करपाक सोदताले. हांव मुद्दम मान्य मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां, एक दिसा सगळे केले लोकांक कोणना कितें तें बरें बरें काम केलां तें सुद्दां कोणना, म्हणून एक दिसा आमी करतले. मुद्दम सांगता, आमचो जॉगर्स पार्क तुमी सगळे जाण पावले आसा. कितलो सुंदर वाक्य तरी हांव मान्य मुख्यमंत्र्याचे वापरतलो. बेस्ट पार्क इन पंचायत एरियाज इन एंटायर इंडिया, नॉट ओन्ली इन गोवा, तो म्हणपी आनी हें खरें जावन आसा. तेजो तेणें 3rd फेज सँक्शन केल्लो आसा. 3rd फेजान आनीकूय जायत्यो सवलत्यो थिंगा येता, ते हांव म्हाज्या फुडल्या फंक्शनाक सांगतलो, हिंगा सगळें सांगना, पण जे आसा तेज्यावनूय आनी सुंदर जातलो. महिला भवन
मानी महिला आमचे जे आसा हिंगा ल्हानशे थोडेशे पेपर बॅग करता. एक हंबल कॉन्ट्रिब्युशन टू एनवायरमेंट, पर्यावरणा खातीर प्लास्टीक काडा आणि पेपर वापरा म्हणून आमी पेपर बॅग्स करता. मान्य मुख्यमंत्र्याचेच म्हाजी इच्छा आसा हातीन तेंय उद्घाटन करतलो. आमी शिवणेचे उणे चुणे ऑलमोस्ट 100 बायलो आमच्यो काम करतल्यो. हांवें स्वताचें एक शेड बांदला आनी त्या शेडान आमी तें काम करतले आनी म्हाका जाय हें उद्घाटन आमच्या मान्य मुख्यमंत्र्यान केल्लें. तेच भाशेन एक सायडी आमची कुणबी सारी करपाक ट्रेडिशनल स्टायल, इवन थिंगा कलरींग सुद्दां आमी शिजोवन, जे आमी उज्याचेर शिजोवन कलर फ्रॉम द बार्क ऑफ अ ट्री, झाडाचे रूट म्हण नाका, तेजे कापट्यो काडून म्हण नाका, तें करून एक कुणबी सारी आमची तयार जाता. ऑलरेडी आमचें स्टार्ट जाला आनी हे आमी फूल प्रोडक्शन इंटरनॅशनल प्रोडक्ट गोंयांतसून आमी करपाक सोदता. हे कोण करतले जाल्यार तुमी बायलो, आमच्यो दाबोलींचे महिला करतल्यो. ते तुमी करता तेन्ना लार्ज स्केल म्हाकाय ते गर्व आसतले की हे हो प्रोजेक्ट हांगा हाडला म्हूण. आनी तेच भाशेन स्किलिंग सेंटर येता. हांव सदां म्हाजी एक चॅलेंज आसली हे युवा खातीर कितें तरी करपाक. हांवें सांगिल्लें अनएम्प्लॉयमेंट जेन्ना आमी सगळ्यांक गव्हर्मेंट नोकऱ्यो दिवपाक मेळना, आमी स्किलिंग करून सोमतें एब्जॉर्ब जाता तशें एक कितें तरी मांडावळ करपाक जाय. हांवें खूब चर्चा केली. स्किलिंग सेंटर आमी घालता, जागो तांकां हांव दिता, वेगळे वेगळे थिंगा स्किलिंग आसतलें. सादारण उदाहरण दिवपाक AC मेकॅनीक सगळ्यांक जाय पडटा, रेफ्रिजरेशन मेकॅनीक सगळ्यांक जाय पडटा. सपोज ब्लू स्टार कंपनी येतली, ती वाडत आहा प्रोडक्शन, तेंचे ग्रोथ ऑफ द कंपनी, तेजे बरोबर भुरगे आमचे तुमी ट्रेन करा आनी तुमी व्हरा तांकां, आनी ते आपले स्वता पांयारूय उबे रावतले, दुसरे कंपनी ते एब्जॉर्ब जातले. तेच भाशेन फॅशन डिझायनींग हांवें पळयलां CII सेंटर कांदिवली, जे पियुष गोयलान म्हाका मुद्दम वचोन पळय आनी तेणें तेजे सगळे ऑफिशियल तयार दवरलेले. तुंय असले गोंयान घाल म्हणून हांव हें गोंयान घालपाक सोदतां. म्हाका जाय म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचे जे शिकिल्ले आसा, 8वी आसूं दी, SSC आसूं दी, 12वी आसूं दी, थिंगा वचोन डिफरंट स्कील करून तीच कंपनी स्कील करता ती तुमकां एब्जॉर्ब करतली, बाकी उरता ते दुसऱ्या कंपनीन ते तुमकां घेतले. म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट हे भाशेन जे आसा ते सॉल्व जातले. हे तुमचे सगळ्यांच्या आदारान म्हाका हें करपाक मेळटलें. तेच भाशेन आनी कितलेशे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला. आज तुमचो 544 टेनमेंट्साचो प्रॉब्लेम, तो व्हडलो प्रॉब्लेम आहा तो सॉल्व जाता. रेल्वे ब्रिज तुमचो येता सप्टेंबरान, ऑगस्ट 15 ते स्टार्ट करता. फक्त टेक्निकल एक इश्यू आयिल्लो, ते केले म्हणटच एक पुलीस आउटपोस्टूय थिंगा येता आनी थिंगा सुंदरता. आज ब्रिजा वयले येयले म्हणटच कचरो दिसता, कचरो दिसपाना, सुंदरता दिसतली. खंय तरी आपण बऱ्या जाग्यार पावलो. हे भाशेन एक बदल हिंगा न्यू वाडें येयत आसा. फुटसाल ग्राउंड हिंगा न्यू वाडें येता, तो ऑगस्ट 15चे पयलीं म्हणजे 15 तारखेचे पयलीं हांव पळयतलो की हांगा काम स्टार्ट जातलें. हो जो ग्राउंड म्हाज्या ऑफिसान हिंगा सायडीन आहा, एक सुंदर फुटसाल ग्राउंड जातलो आनी आमचे बायलांक आसूं दी, जाणट्यांक आसूं दी, बाकी लोकां आसूं दी, एक वॉकिंग ट्रॅकूय हांव थिंगा करता. चेंजिंग रूम्स, टॉयलेट आनी बाकीची सुविधा, एस्थेटिकल लायटिंग सगळें थिंगा आसतलें. म्हणजे तुमचे आनी म्हाजें न्यू वाडें जे एक टायमार दिसतालें हिंगा कोण रावता काय म्हूण, तुमी म्हणटले अरे दीस इज दी एड्रेस. हें काय बरें जालां. तुमकां खबर आसपा जाय जॉगर्स पार्क जे एक टायमार कांय नासले, एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान एक्वायर केल्लें, बिल्डिंग्यो बांदपाच्यो आसल्यो आनी तेन्ना दुसरे मुखेलमंत्री आसले. हांवें झगडी करून हांवें सांगलें हांव हंगर स्ट्रायकार वयतलो, म्हाका ती जमीन जाय पार्क घालपाक म्हणून. आज सगळ्याहून सुंदर नंबर 1 पार्क इन गोवा एंड परहॅप्स इन इंडिया इन पंचायत एरिया आमचो जॉगर्स पार्क जावन आसा. हांव परत धन्यवाद म्हणटा आमच्या डायनॅमिक चीफ मिनिस्टराक, म्हाका आनी फंड्स दिला तो आनीकूय सुंदर करपाक. आनी आमचे वाव प्लांट कितले बरे आहा तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. हे दोनी प्रोजेक्ट चिकाली पंचायती खाला येयल्ले आसा. आमचे दाबोले मुद्दम हिंगा सांगता, दाबोली का राजा तुमी सगळे जाण जाणा कितले व्हडल्या प्रमाणान बाब कमला हिंगा प्रेझेंट आहा. आमी थिंगा तो सगळ्याहून व्हडलो गणपती आसता, आमी ते पूजन बीन करून सुंदर प्रोग्राम करून
बाब कमला ती लीड घेवन आमी थिंगा सुंदरता हाडपा खातीर एक स्पॅन जो आसा ब्रिजाच्या खालार हांव मुद्दम सांगता आमी थिंगा ब्युटिफाय करून कॉन्क्रिटींग घालून एक प्लॅटफॉर्म करून थिंगा आतां गणपती राजाचो प्रोग्राम जालो म्हणटच थिंगा सायडीनूच आमी एक फुटसाल ग्रावंडूय घालता म्हणजे थिंगाय आमच्या भुरग्यांक खेळपाक संदी मेळटली नाल्यार ब्रिजा पोंदा आमी कितें पळयता म्हणजे नाकाचे वस्तू थिंगा जाता सो ती सुंदरता थिंगा येतली म्हणजे दाबोली सुद्दां आमी ब्युटिफाय करपाचे म्हत्वाचे प्रोजेक्ट हाडपाचे सोडूना हांव तरी उलयत रावलो जाल्यार खूब आसा उलोवपाचें कित्याक आमचे इतले प्रोजेक्ट आसा आमचे 10 सुमार प्रोजेक्ट आसले आमी ते 2 तारखेक इनॉग्रेट करपाचे आसले पूण हांवें डिसायड केला हळू एक करून मुख्यमंत्र्याचे हातीनूच हांव तो इनॉग्रेट करपाक सोदता सगळे प्रोजेक्ट तेकाय पळोवन दी आमचे दाबोले हूंय पावला आनी कितें आमी केलां तें म्हाका तेजे हस्ते आनीकूय आख्खो गोंयचो डेव्हलपमेंट जाल्लो जाय कित्याक एक आज सगळे लोकांकूय खबर आसा लोक उलयता की सगळ्यान बरें काम जालां जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंताचे खालारूच काम जाल्लें आसा आनी तेणें सगळे डिफिकल्टीज आसतना सुद्दां ते कोवीड टायम आसून दी बाकीचे प्रसंग येयला तेन्ना आसून दी तेणें लिडरशीप म्हणटा तें कितें दाखयलें म्हणून हांव ताका धन्यवाद म्हणटा गोंयचे तर्फेनूय विरोधक जे आसा तुमकां खबर आसा इलेक्शनां लागीं पावले हांव एक सदां म्हाजी म्हणणी आसा आनी हांव हिंगा सांगपाक सोदतां मेंढरे सुद्दां आहा ते वाग जाता तुजे बरोबर भोंवता ते तुजे मित्र सुद्दां सडनली वालोर दाखयता कित्याक तांकां तेन्ना वालोर येता कित्याक आमकां तेंची गरज आसा पूण म्हाजे वोटर तशें न्हू तुमी तशें न्हू जे कॉमन मॅन आसा सदां म्हाजे बरोबर रावला म्हणून हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुद्दां हॅट्रीक करून लास्ट टायमूय तुमी म्हाका निवडून दिला हांव हें केन्ना विसरुना तुमकां धन्यवाद म्हणटा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की फुडले खेपे तरी तो देखून तुमी म्हजे बरोबर व्हडले प्रमाणान आसतले म्हूण तेच भाशेन म्हाका सांगपा जाय की हांगा 2 तारखेक जे ऑपोजीट जॉगर्स पार्क तुमी पळयला आसतले व्हडले शेड कशे गायला थिंगा तुमी सगळ्यांनी येवपा जाय म्हाज्या वाडदिवसाक ऑगस्ट 2 आयतार पडलेलो आसा सांजचे थिंगा 6:30 तुमी सगळे जाण येवपा जाय हांव अपेक्षा करता तुमी आनी आख्ख्या म्हाज्या दाबोली थिंगा मेन कोण कार्यकर्ता आसा आनी बाकीचेय लोक आसा ते डेफिनेटली येतले कित्याक हें प्रत्येक वर्सा हें जाता कितें जातालें प्रत्येक वर्सा सकाळीं आजसा अर्दे लोक येताले हिंगाच स्टेज आसताली दुसरे सेकंड हाफ थिंगा आमी करताले एक खेपे एकूच कडेन करपाक केला कित्याक आमी हांव बाकीचे बारीक म्हाजे कितें ओन प्रोग्राम आहा ते करतलो तेका लागून खालतिकायेन तुमचे कडेन मागता 2 तारखेक एकूच पाटी तुमी वीश करपाक येवपाचें तें सांजचें आनी हांव अपेक्षा करता तेन्ना आमी मेळटले म्हूण आज मुद्दम तुमी इतले व्हडले संख्येन आयले तुमचो प्रेम दाखयलो आनी म्हाका खात्री आसा उरला ती कामां इन्क्लुडींग 544 टेनिमेंट्सां कितें रिलीफ दिवपा जाय म्हाका पूर्ण खात्री आसा जे काळीज हांव समजता पावता वाडटा गरिबां डॉक्टर प्रमोद सारके तो डेफिनेटली तुमकां कितें तरी तेजेर डेफिनेटली आतां सांगतलो हें सांगून हांव तुमकां सगळ्या हाजीर आशिल्ल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी हेच भाशेन आमी बरोबर रावया सगळे बरोबर रावतले काय ना भारत माता की वंदे वंदे तुम्ही हेच भाशेन बरोबर रावपा जाय जो यहाँ पे इतना बड़ा काम हुआ है इतने लोगों को घर का डॉक्यूमेंट मिल रहा है मैं समझता हूँ बिल्कुल मुफ्त जैसा मिल रहा है ये सपने में भी आप लोगों ने सोचा नहीं होगा लेकिन यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं ये बीजेपी सरकार ने किया है ये डॉक्टर प्रमोद सावंत ने किया है ये जीत आरोलकर ने किया है और तुम्हारा जो आपने चुन के दिया वो मैं हूँ ये हम सब लोग ने मिलकर आप लोगों को एक अच्छा तोहफा दिया है मैं समझता हूँ आप हमेशा ये तोहफा के काबिल रहेंगे हमारे साथ रहेंगे और हम साथ में आगे भी काम करते रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद चौडान चौड देव बरें करूं खूप यशस्वी जाल्लो आसात आणि म्हणूनच आम्ही सगळी जाणां ह्या सुवाळ्याक हांगासर जमिल्लीं आसात
हांव मागता माचयेर आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांकडे की तांणी उपकार करून दिवली पेटून आयच्या ह्या कार्यावळीक E27 रामा शिवलिंगप्पा तुमच्या मंत्र्यान तुमच्या आमदारान करपाक जाय. खरेंच बरें दिसता की म्हजें भाग्य हे अलॉटमेंट आयज जाता ते हांव चेअरमॅन म्हणून आसतना जाता अशें. कारण इतलेंच, जेन्ना तुमकां शिफ्ट केलें हांव 2 वर्साचो आसलो. म्हणजे 1983 तुमकां शिफ्ट केलें हांगासर. म्हणजे हे प्लॉट्स आयज अलॉट करता आनी आयज मेरेन लिटिगेशनान आहले आनी आयज प्रॉब्लम सॉल्व जायनासलो. तुमच्या आमदारान फाटल्यान लागून कंटिन्युअसली मिटिंगेक घेवन म्हाका कंटिन्युअसली हांगासर आपोवन ऑन सायड सुद्दां तुमच्या मदीं व्हरोन तुमच्या मदीं मिटिंग्स घेवन तुमचे डिफिकल्टीज तुमचे इश्यूज कितें आहात ते आयकोन, तशेंच म्युन्सिपालिटीचे आमच्या हावजींग बोर्डाच्या खंय टेक्निकल लिगॅलिटीज म्हणटात ते खंय तरी वे आउट काडून पेपरवर्क करून हांगा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरच्या लिडरशिपी अंडर हे आयज सक्सेसफूल जाल्ले आसा. आनी खरेंच बरें दिसता की आयज आमी 120 अलॉटीजांक आमी अलॉटमेंट लेटर्स आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हातीन दितात. तशेंच टोटल आहा ते 544 पूण आयज 120 आयज दितात. फेज वायज दितले, कित्याक एकदांच सगळ्यांक दिवपाकूय तितले डिफिकल्ट आहा, पूण फेज वायज दितले. आनी तुमचो आमदार म्हणटा तो आजुनूय आमी ताका यंगूच म्हणटा, यंग एंड डायनॅमीक म्हणटात. त्याचे धडाडी पळोवन आमी खूब शिकतात. म्हणजे तेजे कडल्यान शिकपा सारकें खूब आमकां आज नवीन आमदार म्हणून तो खूब गायड करता आनी प्रत्येक गोश्टीन आमकां आमच्या फाटल्यान आसता. ताका लागून तेचे उतार ते 100% शुअर आसतले. म्हणजे येता त्या 2-3 म्हयन्या भितर तुमचे उरलेले अलॉटमेंट्स आहा ते मेळटले. आनी जे फुडें हावजींग बोर्डा कडल्यान तांकां कितें मदत जाय, हेल्प जाय, डेफिनेटली आसतले. परत एकदा धन्यवाद म्हणटा तुमकां सगळ्यां खातीर, कित्याक तुमचो साथ, तुमचो सपोर्ट ह्यो व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी फुडली उदरगत जर तुमची करतले, तुमच्या मतदारसंघाची उदरगत करतले जाल्यार म्हाका दिसता हेची म्हणजे माविन गुदिन्य सरा सारको आमदार तुमकां केन्ना मेळचो ना. हेची फाट सोडू नाका, हेचो हात सोडू नाकात, जर तुमकां खरेंच तुमच्या मतदारसंघाची डेव्हलपमेंट जाय जाल्यार. धन्यवाद. चडांत चड दिवं खातीर आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात तुमचे आमदार आनी गोंय राज्याचे ट्रान्सपोर्ट आनी पंचायत मंत्री म्हजे मित्र बाब माविन गुदिन्य. हांगासर आमच्या मदीं आसात हावजींग बोर्डाचे चेअरमॅन आनी म्हजे मित्र बाबजी तारोळकर. त्याच बरोबर ह्या चिखली पंचायतीचे सरपंच कमला प्रसाद यादव. व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, हावजींग बोर्ड आनी वास्को म्युन्सिपालिटीचे CEO, सगळे उपस्थित आशिल्ले म्हजे पत्रकार मित्र आनी म्हज्या मोगाळ भयणीनो आनी भावानो. 50 वर्सां पयलीं केन्ना तरी म्हणजे हे काम तुमी सगळ्या जाणांनी सुरवात केल्लें. घडये कदाचित हांव जशें म्हणटा हांकां एका जाग्या वयल्यान शिफ्ट केले आनी हावजींग बोर्डांतले 50 स्क्वेअर मिटर, 30 स्क्वेअर मिटर, चडांत चड 100 स्क्वेअर मिटर आसतलो. हाज्या वयर कोणाक प्लॉट दिवं ना. इट इज शिफ्टेड, बांदात ही घरां. तांची घरां तेन्नाच्या सरकारान घडये कदाचित काडली आसतली, शिफ्ट केली आसतली आनी तांकां ह्या जागेर हाडून सोडलें. ह्या जागेर सोडल्या उपरांत तुमी तुमचें घर स्वताच्या कश्टांनी उबें केलें. थोड्या जाणांनी आपले थोडेशे पयशे जे कितें आपल्याक तेन्ना जमताले 5,000 रुपया, 10,000 रुपया हाज्या पर्यंत हावजींग बोर्डाक भरले. जे 40 वर्सां पयलीं 5,000 रुपया भरल्या तेजी किंमत आज कितली जाल्या आसतली हाचो विचार करात. फर्स्ट अलॉटमेंट जेका हावजींग बोर्डाचेर घर बांदलेलें तो कोण जर किंवा ती कोण आसत जाल्यार मातसो हात वयर करात. सुरवातीक मातशे उबे रावात. हांव उलयता तें कळोंक ना. जो पहली बार जो उस घर दिया था तब के कोई है फर्स्ट जनरेशन तो खड़ी रहो, उबी राव, मुद्दामून उबी राव. म्हणजे हावजींग बोर्डाक तुमकां जेन्ना जागो दिल्लो तेन्ना तुमीच तो जागो हातात घेतलेलो आनी तुमीच तें घर बांदलेलें. बरोबर आहा काय ना? हय. हांवें कित्याक सांगता, म्हाका कळपाक जाय आसलें, कारण तेंचें 3रे जनरेशन आतां सुरू आहा. तुजो भुरगो आसा आनी भुरग्याचो भुरगो आसा. बरोबर काय न्ही? म्हणजे नातू आसा. सगळ्यांचे नातू आसात. बसा जाता. हांवें कित्याक सांगलें, आरोप करपी खूब जाण आसात. आमी कोणाक तरी भायल्याक जागो दिलो, आमी कोणाक तरी भायल्याचें घर आमी रेग्युलरायज करता, हो आरोप
मजेरी जाता. हांव हे स्टोरी कळोंक जाय म्हणून सांगता आनी ही स्टोरी लोकांक कळप गरजेचें आसा. हे सगळे लोक जे आसा हे गोंयांत कित्याक आयिल्ले? हय, म्युन्सिपाल्टींतले खंयचे तरी काम करपा खातीर आयिल्ले, ह्या परिसरांतलो क्लिनिनेस मेंटेन करपा खातीर आयिल्लो. ताका कोणी तरी हाडले आसतले, ते कोणी तरी आयले आसतले, बट खरें क्लिनिनेस जर मेंटेन केलो तें जर तेन्ना तेंच्यांनी करूंक नासलें जाल्यार गोंय आयज स्वच्छ उरचें नाशिल्लें. वास्को म्युन्सिपाल्टी जितकें क्लीन आसा तितकें उरचें नाशिल्लें, कारण तें काम तेन्ना कोण करिनाशिल्ले. तांच्यांनी तें कश्ट केल्या, तांच्यांनी तें मेंटेन दवरलां, म्हणून तर आयज कश्ट आसा. आनी हें करता आसतना ज्या जाग्यार आसले तेंची घरां मोडली आनी तांकां ह्या जाग्यार शिफ्ट केले. कोणी केले? तेन्नाच्या सरकारान केले. कदाचित ते लोक आयज आमचेर आरोप करता आसतले तेंची घरां रेग्युलरायज करता म्हणून, पण एक म्हणजे त्यांच्या कडल्यान कितें तरी पयशे घेतल्या आनी तांकां ते प्लॉट दिल्या. थोड्यां कडेन रिकॉर्ड आसा, थोड्यां कडेन रिकॉर्ड ना, आनी तेन्नाच्या सरकारान थोडे रिकॉर्ड दवरूंकूय ना. कितें 5,000 रुपया आसतले, 10,000 रुपया पर्यंत आसतले, कोणी 2,000 रुपया भरले आसतले. 40 वर्सां पयलीं विचार करात, 40 वर्सां पयलीं पगार तो कितलो आसतलो? म्हणजे त्यांचो मंथली पगार म्हाका दिसता 1,000य आसचो ना, 1,000 सुद्दां आसचो ना. म्हणजे तांकां घडये पर डे 15 रुपया 20 रुपया बीन मेळटा आसतले तेन्ना. म्हणजे त्यांचो म्हयन्याचो पगार, हांवें त्याच खातीर विचारलो, म्हयन्याचो पगार 1,000 आसचो ना, 500 रुपयाच्या सकयलूच आसतलो, 250-300 रुपया बीन पगार आसतलो तेन्ना. म्हणजे तेन्ना तेंच्यांनी कितें ते आतां एकामेकाक विचारूंक लागले, ते आतां विचारूं नाकात, आतां विचारूं नाकात. आतां पगार सगळ्या जाणांक बरो आहा, हे सरकार बरो पगार दिता सगळ्या जाणांक. कमीत कमी 15,000च्या वयर तरी पगार आसा सगळ्या जाणांचो. म्हणजे म्युन्सिपाल्टी वर्कर सुद्दां आसत. आतां तर आमी खूब बरो पगार दिता. आतां जवळपास 35 आनी 40,000 रुपया त्यांचो मिनिमम पगार जाला. 35 ते 40,000 रुपया. म्हणजे जो वर्कर, कित्याक हांचो मूळ प्रश्न सुटावो म्हाज्याच सरकारात केला. त्यांचो पगार वाडोवपाचो म्युन्सिपाल्टींतलें काम सुद्दां म्हज्याच सरकारान केला. ताज्या पयलीं आनी कोणी करूंक नाशिल्लें, हेंय काम करपी म्हज्या सरकारान केलां. म्हणून त्यांच्या ह्या घराचो विशय, ज्याच्या कोणाचे 30 स्क्वेअर मिटरान घर आसा, ज्याचे 50 स्क्वेअर मिटरान घर आहा, 100 स्क्वेअर मिटरान घर आहा, तेणे आपलें घर ground+1 काडलें, 1+1 केलें, कारण फॅमिली वाडली, ताका तितून रावपाक जाय. म्युन्सिपाल्टीक तेंच्यांनी हाऊस टॅक्स दिवपाचो ना म्हणूंक ना, तेंच्यांनी हाऊस टॅक्सूय दिलो. तांच्यांनी गार्बेज टॅक्स दिवपाचो, ते 21 वर्सां जाले गार्बेज टॅक्सूय दिता. लायटीचें बील ते फारीक करता, उदकाचें बील ते फारीक करता, पूण फुकट रावना. हे सगळे पयशे भरपाचे तितकेय भरता. बट तरी सुद्दां म्हणजे तांणी जें म्हटलें की तांच्या तकलेर एक तलवार आसा, कसली? इल्लिगल म्हणपाची. लोकूय म्हणटा इल्लिगल घरांत रावता मरे तूं, आनी केन्ना तरी कोण तरी कोर्टान गेलो जाल्यार म्हजें घर मोडात काय कितें हो एक तांकां भंय उरता. म्हाजें घर मोडात काय कितें म्हणजे आतां 3 जनरेशनां जालीं, म्हाज्या भुरग्याचो भुरगो आहा, ताका तरी तें घर हे तेज्या नांवार करून दिवपाक जाय, किंवा म्हाज्या नांवा वयलें तेज्या नांवार ट्रान्सफर जावपाक जाय. 40 वर्साच्या उपरांत तरी तें जावपाक जाय, ही तेंची खंत आसली. आनी तें फाटल्या 40 वर्सांक कितलीशींच सरकारां येयली, कितलेशेच येयले लोक आनी गेले, कोणी हेजो विचार करूंक ना. बारीक मनशाचो विचार करपाची सुरवात ही म्हज्या सरकारात केली, की सामान्य मनीस, जो गरीब मनीस, जो अजूनही डेली वेजीसचेर काम करता, तो अजूनही म्युन्सिपाल्टीचे सफाई कर्मचारीचे काम करता, बट तो आतां हांगा रावता जाल्यार तेजें दिवपाचें काम, म्हणजे तेजें घर रेग्युलरायज करपाचें काम मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हाजें न्ही, तो आमदार ह्या नात्यान तेजें न्ही. अरे आमी जशे सगळे बाकीचे रावता. म्हणजे हांव म्हणटा तशें कमला प्रसाद यादव उलयताना उलयलें की हय आमी भारतीय पयलीं, मागीर आमी गोंयकार, पयलीं आमी भारतीय आसा. आनी तेंचें जर तें हक्काचें घर आसा, आमी कोणी एनक्रोच केल्लें करिना, तेंचें हक्काचें घर आसा, तेन्नाच्याच सरकारान तांकां तो जागो दिल्लो, आमच्या सरकारान आतां दिवंक ना. मागीर तो अधिकार जो तेंचो दिल्लो तो तेंचो रायट तांकां दिवप, हें काम आमचें. हितूर हिंदू आसतले, हितूर मुस्लीम आसतलो, हितूर कॅथलीक आसतलो, सगळे आसतले, हितूर गोंयकार आसतलो, कोण तरी भायरसून येयला तो आसतलो, सगळे आसतले. पण तांकां तें घर म्हणजे प्रत्येकाची स्टोरी ही वेगळी आसतली. हांवें त्या खातीर म्हटलां
प्रत्येकाचे घर हे वेगळे आसतले. कोणी तरी डायरेक्टली आपूण त्यांना रीण काढला आणि ते घर बांधला. ते आपले घर हे आपूण म्हणजे कोणी तरी वस्ती घाण दवरल्या आणि ते घर बांधला आणि त्या घराचे पयशे फेडीत फेडीत गेल्या. कोणी तरी दुसऱ्या कडल्यान ते घर विकत घेतला, म्हणजे त्याच्या कडेन तेन्ना जमलें ना म्हणून तेणी जे थंय रावतालो ताका थोडोसो बरो पगार मेळ्ळो जाल्यार ताका दुसऱ्याक विकत दिला. तांची घरां उरल्या. आमकां तांचीं घरां म्हणजे जेका आमी म्हणटा की 544 पैकी जर आयज 120 दिता आसत एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे 380 सुमारची घरां 400 घरां उरता. त्याय सगळ्या घरांक हांव सांगता फुडल्या 4 म्हयन्याच्या भितर तांचे अधिकार तांकां आमी मेळोवन दितले. फुडल्या 4 म्हयन्या भितर. दुसरें, तुमकां कोणाकूच हावजींग बोर्डाच्या पर्वरीच्या ऑफिसान वचपाची गरज ना. हांवें आमदाराक आतांच सांगलां. आमी ऑफिसूच थोडे दीस आमचे हाडून हांगासर आयदर माविनाच्या ऑफिसान जाल्यार थोड्या जाणांक बसयता आनी तें डॉक्युमेंटेशन करून घेता. कारण येवंक वचोंक तितके पयशे मोडटले, परत आनी थंय वचून परत डॉक्युमेंट ना, हें हाड तें हाड म्हणपाक नाका. ताका हांगासरूच आमच्या 4 जाणांक बसयता, तुमचें डॉक्युमेंटेशन करून घेता. तुमी म्हणटले ए मनशान म्हणजे जाका ओरिजिनल अलॉट केलो तेणी बी मनशाक विकलें, तो 1 लाख रुपया घेतलो आनी तो गेलो, तो बरो फ्लॅटान रावपाक लागलो. बी मनीस मातसो श्रीमंत जालो, ताका दिसलें आतां ह्या बारीक घरान कितें रावपाचो. म्हणल्या उपरांत तेणीय बी फुडल्याक विकता आसतना 1.5 लाखान विकलें. हय काय न्ही? ओके, 1.5 लाखाक विकलें. तो आपलो गरीब तो 1.5 लाख दिवया एकदाचें हें घर घेवया म्हणून 1.5 लाखाक तेणी घेतलें घर. आनी आतां 3 कॅटेगरी येयलो, तिसरो मनीस तेणी घर ते कदाचित 3 लाख रुपयांक विकत घेतलो आसतलें. कोण हायेस्ट पयशांनी विकत घेवपी 4 लाख 5 लाखांक कोण आसा? कितल्या पयशांक घेतला सांग म्हाका. बहन वो लास्ट में जो बहन खड़ी है उठो. 6 लाख. अच्छा, कितल्यांक घेतलं तुवें? 12 लाखांक विकत घेतला प्लॉट. आणि प्लॉट कितलो हा? 30 स्क्वेअर मिटराच्या घरात जे बांधला त्यांनी 12 लाखांक विकत घेतला. विचार करात. खरें म्हणजे ताका 12 लाखांक बरो हावजींग बोर्डाचो प्लॉटूय मेळो शकतालो आणि ते वेगळे घरूय बांदूंक शकताले. हांवें त्या खातीर सांगलां प्रत्येक घराची स्टोरी वेगळी आसा. ते फसवला गेला. खरें सांगता हांव 12 लाखांक तेणी घेतला कित्याक ना म्हाका घर मेळटलें, म्हाका एखादें परमनंट रावपाक घर मेळटा ह्या भावनेन तेणी 12 लाख रुपया मोडले आपले आणि ते घर घेतलें. 30 स्क्वेअर मिटराचें घर 12 लाखांक. पण एका पर्याय आनी तेणी तेंय पळोवंक ना. डॉक्युमेंट घेता आसतना तेजो टायटल क्लियर आसा काय कितें, ताजे जमनीचे डॉक्युमेंट कितें आसा काय कितें, तें घर कायदेशीर आसा काय कितें हेंय पळोवंक ना. त्या खातीर हांवें सांगलें की ही घरां आतां तरी सरकाराक आनी माविना म्हटलें फक्त मिनिमम कॉस्ट म्हणजे आमी 20 पॉयंट घरां दिली ती मिनिमम सरकारान 100 स्क्वेअर मिटराचो जागो दिल्लो. कितलो? 100 स्क्वेअर मिटर म्हणजे तो 3 पटीन चड आसलो. आणि तो त्यांच्या नावार करून दिता आसतना आमी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 5,000 रुपया आनी 10,000 रुपया घेतल्या. त्या खातीर हांव आमच्या परत एकदां कॅबिनेटान सुद्दां जरी व्हरचें पडलें आसत जाल्यार हावजींग बोर्डाचो नोट परत कॅबिनेटात व्हरता आनी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम तुमकां फक्त जे 10,000 रुपयाच्या वयर भरचें पडचें ना. नॉमिनल प्रायस जी दिवपाक जाय तीच भरून तुमची घरां तुमच्या नावार करून दिता. 10,000 रुपया मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम आमकां ताच्या म्युन्सिपाल्टीक जे पयशे दिवपाक जाय मॅक्झिमम पडटले, हेज्या वयर पडचें ना. इतकीच एमावंट भरून तुमची घरां. कारण हांव पळयतां, कारण हें कित्या खातीर हांवें सांगलें हें म्हाका खबर आहा, म्हाका जाण आसा. हांव पुराय पेडणे पासून काणकोण पर्यंत जेन्ना भोंवता तेन्ना हावजींग बोर्डांतल्या प्लॉटांनी किंवा 20 पॉयंटाच्या घरांनी किंवा अशा पद्दतीन जी रावता तांच्या कडेन हांव पर्सनली डिस्कस करता. म्हाका तेंचें दुख्ख खबर आहा, म्हाका तेजी जाण आसा म्हणून हांव तेंच्या कडेन उलयतां. हांवें ताका मुद्दामून विचारलें, म्हाका खबर आसलें. कारण ह्या अशाच पद्दतीची घरां ही गोंयभर वेगवेगळी घरां ही म्हजें घर ह्या संकल्पनेच्या सकयल पयले फावटी निदान ताका 12 लाख मोडल्या उपरांत तरी तेजे डॉक्युमेंट मेळ्ळो न्ही ह्या भावनेंतल्यान हे आमी ही स्कीम म्हज्या घराच्या अंतर्गत हाडल्या. हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट ह्या एका हितून माविनाच्या फाटल्यान 500 फॅमिली ह्यो घट्टपणे तेज्या फाटल्यान उब्यो रावतल्यो काय ना? अरे हय जाल्यार म्हज्या बरोबर नेटान हात वयर करून भारत माता की
वंदे मोदीजी आप आगे बढ़ो. तुवें हातूच वयर काडूंक ना. तूं सगळे काडा मगे हात वयर. हा तूं सारकें. मोदीजी आप आगे बढ़ो. भारत माता की. हांव बारीक पळयता कोणी हात बीत वयर काडूंक ना सुद्दां जाल्यार. हांवें जेन्ना 100 हा म्हाका एक सांग, कोणी केन्ना पळोवंकूच नाशिल्लो विशय, केन्ना कोणाक पडूनच वचूंक नाशिल्लें, कोणी सोडयल्या प्रश्न रे? सांगचें म्हाका हेंच्यांनी. कोणी कसलो प्रश्न सोडयल्या? अरे आज सांगता हांव, म्हणजे म्हज्या घराच्या अंतर्गत हांव जेन्ना रिव्ह्यू घेता, आतां पर्यंत 10,000 जाणांनी जवळपास तेंचे म्हणजे 20,000 जाणांनी आपले फॉर्म भरले आणि 10,000 जाणांचे डॉक्युमेंट्स क्लियर जाल्या. ताच्यो सर्टिफिकेटी म्हाज्या घराच्या अंतर्गत आमी दिवपाक शकले. किती व्हडली रिलीफ ही. म्हणून म्हज्या समेस्त गोंयकारांक अजुनूय हांव उलो मारता की अशा पद्दतीचे आमी म्हज्या घराच्या स्किमीच्या अंतर्गत मागीर ते कोमुदिदाद आसतले, रेव्हेन्यू लँड आसतले, आपूण पर्सनल बांदलेले घर आसतले, गव्हर्मेंट लँड आसतले, हावजींग बोर्डाचे आसतले, रिहॅबिलिटेशनचे आसतले, किंवा ताच्या व्यतिरिक्त आमी जे म्हणटा एनक्रोच करून बांदलेले आसतले, त्या सगळ्या जाणांनी PDA कॉलनीच्या पयर हांवें पळयलें की PDA कॉलनीनूय होच प्रॉब्लेम आसा आमचो. कोणी मेळटा तशें बाबडो घर घेता, एकदांचे बेगीन बेगीन पयशे दिता आनी घर घेता. ओके, तो विचार करिना, तो कितले पयशे ते पळयना, सायडीक आनी खंय सवाय मेळटले जाल्यारूय पळयना. हेच बरें म्हणटा तो, आनी दिवपी बी ताका फटयता. खरें म्हणजे ती 12 लाख म्हणजे केदी व्हडली अमावंट. हा वेळ पडला जाल्यार ताका खूब बरें जागो हे ते करूं येता आसलो. बट लोक अशा पद्दतीन ह्या फुडें तरी फटोवचे न्ही. निदान आतां तरी म्हजें सरकार आयलां जाल्यार म्हज्या घराची योजना जी आसा पळय न्हू, ही 100% यशस्वी जावची हाज्या खातीर जे हांव काम करीत आसा. म्हज्या बरोबर म्हज्या सरकारांतले सगळे मंत्री, आमदार आपल्या मतदारसंघातले अशे सगळे प्रश्न हे सुटावे करता. माविनान उलयता आसतना आपल्या पुराय भाशणांतल्यान जे तेणी आढावो घेतलो की आपल्या मतदारसंघातल्यान कशा पद्दतीन कामाचो विकास हो करीत आसा. गोंयभरांतल्यान आमी ओवरऑल सरकार म्हणजे हे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणा किंवा ह्युमन रिसोर्स म्हणजे मनशा खातीर काम करपाचें काम हे आमी खूब मोठ्या प्रमाणात मागीर भुरग्यांक शिक्षणाची सोय आसतली, नोकरेची सोय आसतली, गव्हर्मेंट सेक्टरांत आसतलें, प्रायवेट सेक्टरांत आसतलें, त्योय खूब मोठ्या प्रमाणात दिवपाचें काम हे आमचें सरकार खूब मोठ्या प्रमाणात करीत आसा. तुमी विश्वास दवरात. किंवा आत्तां आमी पळयता खूब जाण जांकां संवय जाल्ली आसा कितें म्हणून स्वता सरकारान आसता कांय करूंक ना आनी दुसऱ्याचेर आरोप करपाचें काम तितकें आतां करीत आसा. आनी म्हणून बरें केल्लें काम तांकां दिसना आनी ताका लागून मागीर ते ह्या समाजात फूट घालपाचें काम सातत्यात करीत आसा. तूं हिंदू, तूं मुस्लीम, तूं कॅथलीक, तूं सीख, तूं आनी कोण हें सांगपाचें काम ते सातत्यात करता. आनी हाज्या वयल्यान डिवायड करपाचें काम हें सदोदीत तांच्यांनी केलां. हांव चॅलेंज करता, म्हज्या फाटल्या 2012 पासून ते 2026 पर्यंत एक तरी गजाल दाखोवची की जेंच्यांनी म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात आमी खंयच्या जातीचेर आनी खंयच्या धर्माचेर अन्याय केला आसत जाल्यार सांगचें. एक तरी गजाल दाखोवची. अरे आमी कसलोच डिफरन्स केन्नाच करूंक ना. आमच्या सरकारात काडलेली सगळी योजना, दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसूं, 2,000 रुपया जाणटेल्यांक मेळपाचे, गृह आधार योजना आसूं, महिला भगिनींक आमच्या 1,500 रुपया मेळपाचे, लाडली लक्ष्मी आसूं, आमच्या भयणीच्या लग्नाक 1 लाख रुपया दिवपाचे, किंवा आमी जाका म्हणटा की दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आसूं जी आतां हांवें 4 लाख आनी 6 लाख केले. ताज्या भायर अटल आश्रा योजनेच्या अंतर्गत घर बांदपा खातीर आमी 1.5 लाख रुपया दिता ती योजना आसूं, अश्यो वेगवेगळ्यो, आनी चीफ मिनिस्टर स्कॉलरशीप पोर्टल आसूं, आमच्या भुरग्यांच्या स्कॉलरशिपाच्या सकयल सुद्दां आमचें सरकार त्यांची ट्युशन फीज व SC, OBC, ST आनी इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन जो गरीब आसा हे करपा खातीर मागीर गरीब तो हिंदू आसतलो, मुस्लीम आसतलो, कॅथलीक आसतलो, कोणूय आसूं शकता, ताचे पयशे दिवपाचें काम हें आमचें सरकार करता. त्या खातीर हांच्यांनी काही जाणांच्यान हें पळोवन नजो म्हणून ते धर्माच्या आधाराचेर विभाजन करपाचें काम करता, जातीच्या आधाराचेर विभाजन काम करता. आमी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास ह्या भावनेंतल्यान हें सदोदीत काम करीत आसा. म्हाका विश्वास आसा की मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वाच्या सकयल विकसीत भारत 2047
देशाच्या स्वातंत्र्याक 100 वर्सां पुराय जातली तेन्ना पुराय हे विकसीत गोवा 2036 2037 करपा खातीर आनी हे कोणा खातीर आमच्या फ्युचर जनरेशना खातीर फुडें बसलेल्या आमच्या भुरग्यांच्या खातीर आमी हे सदोदीत काम करीत आसा. म्हणून आमी सांगता आमी जर काम करता आसात फुडल्या 25 वर्सां आनी 50 वर्सां विचार दवरून फुडल्या 50 वर्सांक घडये कदाचित हांव आनी मामीन आसचो ना पूण आमची भुरगीं आसतलीं की फुडल्या 50 वर्सांक त्याच्या भुरग्यांचो फ्युचर जो आसा वो सॅक्युअर करपा खातीर आमी काम करता. आनी तेकाच लागून म्हाका विश्वास आसा की तुमचो मोग तुमचो प्रेम जो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचेर आसा, जो डबल इंजिनच्या सरकाराचेर तुमी इतके दीस विश्वास दवरला, तो विश्वास अशाच पद्दतीत हाज्याय फुडें दवरतले. आमकां काम करपाची संद ही सदोदीत तुमी दितले. फुडल्या 5 वर्सांक हाज्याय पेक्षा आनीक मोठ्या प्रमाणात विकास करपाक तुमच्या सगळ्यांची साथ ही आमकां मेळटली काय ना? हय जाल्यार परत एकदा म्हज्या बरोबर भारत माता की वंदे भारतीय जनता पार्टीचा मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूप खूप धन्यवाद. देव बरें करूं. तुमच्या आई बाबांच्या डोळ्यांतले समाधान आयज आमकां दिश्टी पडटा. प्रल्हाद तांबोस्कर